शाहीन, फर्स्ट म्हळ्यार तुका कॉंग्रेच्युलेशन. थँक यू. सो तुवें 75.5% घेवन डिस्टिंक्शनान तूं आयिल्लें आसा. सो आतां आमी पळयता गांवगिऱ्या वाठारांत जीं स्कुलां आसात कोण म्हणटात की बरें शिकयनात. जर तुवें आयज 75.5% काडिल्लें आसा, तुमच्या स्कुलान मेन म्हणल्यार रोल कसो आशिल्लो टिचर्सांचो, जे 10th भुरग्यांक घेवन कितले हे आशिल्ले ते कॉन्फिडंट आशिल्ले की रिजल्ट काडपा खातीर? म्हणल्यार आमगे टिचर्सान न्हू सगळ्यांक न्हू अशी हें करून ना, सगळ्यांक न्हू सपोर्ट केले कडेन आसा. तांकां सगळीं भुरगीं कशीं आसा ती खबर आहा. म्हणटकीर तेंच्यांनी सद्दां आमकां न्हू सपोर्ट हें केले कडेन आसा, मोटिवेट केले कडेन आसा की तुमी न्हू पास जावन बऱ्या मार्कांनी पास जावन फुडाराक न्हू बरें काम करचें, बरें हितूंक वयचें म्हणून अशें तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केले कडेन आसा. कोणी अशें म्हणना की ना तुमगे अशें जावपाना तशें जावपाना, तुमी अशें करूं ना तशें जातलें. म्हळ्यार अशें एक एक फावट अशी भुरग्यां भितर भंय घालपा लागून एक एक फावट म्हणले कडेन आसा, जर तुमी अशें शिकना तशें शिकना जाल्यार तुमी एक एक हे कमी येतले, हें जातलें तें जातलें म्हणून. पूण तेंच्यांनी हें सगळें आमकां न्हू मोटिवेट करपा आनी आमगे रिजल्ट बरो हाडपा लागून केलें तें सगळें. तुमच्या स्कुलान म्हणटा अशे भशेन तुमकां आतां टिचर्सांचो तुका सपोर्ट मेळ्ळो तो मेळ्ळोच. बाकीच्या तुज्या शिक्षणा खातीर आमी म्हणया 5th to 10th तुका कसो सपोर्ट मेळ्ळो आनी कोणाचो सपोर्ट मेळ्ळो शिकपा खातीर? म्हणल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल मागीर हांगा न्हू एक नेबर आसा, म्हणटकीर तेंच्यांनी फर्स्ट टायम जे तेंच्यांनी म्हाका अप्रोच केलें आपल्यागे ट्युशना यो आपूण तुका शिकयता म्हणून. म्हणटकीर थंयच्यान तेन्ना ऑनलायन आसले न्ही सगळे क्लासीस. म्हणटकीर ते ऑनलायन हांव अटेंड करपा पावना आसलें, बट सगळे कोण लागींचे जेंचे कडेन आसलेले जे ऑनलायन अटेंड करता तेंचे कडल्यान नोट्स बीन ते हाडून म्हाका दिताले. हांव तेका ना म्हणना, हांव तेणी म्हाका हेल्प करूं ना म्हणना. म्हणल्यार तेणी न्हू खूब गेले कडेन आसा. आनी सेकेंडली मागीर तेगे एक टायमार मागीर तेगे लग्न बीन जालें म्हणटकीर ते गेले. तेजे नंतर तेगेल्याच दुसरे नेबर तेणी बसून म्हाका न्हू खूब सपोर्ट केले कडेन आसा. ते गेले म्हणटकीर तेणी म्हाका म्हणलें की आतां गेले म्हणटकीर तूं कितें करपा आसा, खंय शिकतलें म्हणून. हांवें म्हणलें म्हाका सद्द्याक कांयच खबर ना, हांव कितें करतलें कितें शिकतलें म्हणून. मागीर ते म्हणपाक लागले काय बी नाका, आपल्या कडेन यो आपूण शिकयता तुका म्हणून. म्हणटकीर तेणी न्हू म्हाका अशी शिक्षणा बाबतींत न्हू कांय म्हणना अशें, तर तेणी आपल्या कडेन यो म्हणलें डायरेक्ट. सो तुका 10th आयलें तेन्ना कितें तुजें अशें टेन्स जालें तुका शिक्षणा खातीर? शिक्षणा खातीर अशें कितें हें जावना की अशी काय तुका भंय पडले अशें बीन ना. गॅरंटी आशिल्ली आपूण शुअर 10th भितर बरें एक डिस्टिंक्शनान अशें घेवन येतलें अशें म्हणून तुका म्हणल्यार म्हाका ओवर कॉन्फिडन्स अशें म्हणना, पण म्हाका इतलें कॉन्फिडन्स शुअर आशिल्लें काय? हय तशें आसलें हांव की हांव कितें करून न्हू बऱ्या मार्कांनी पास जावन वयतलें म्हणून. ओके. आतां हाचे भितर तुका खूब जाणांची मदत मेळ्ळी आसतली. सो तुज्या पेरंट्साची कशी मदत मेळ्ळी? पेरंट्सांनी म्हणल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका जेन्ना बसून न्हू कितें शिक्षणाक लागून कितें बुकू जाय ना कितें हेक लागून पयशे जाय, तेंच्यांनी न्हू एवरी टायम म्हाका कशें ना कशें करून ते पयशे हें करून दिल्यात म्हाका. ते कितें जाय तें घे तूं बाये म्हणून. आनी सेकेंडली तेंच्यांनी म्हाका न्हू फूल सपोर्ट केले कडेन आसा. सद्दां म्हणलें तेंच्यांनी बऱ्या तरेन शिक, आमचें सगळ्यांगें नांव वयर काड म्हणून. सो फायनान्शियली जितले तुमी कमी आसता तेन्ना स्कुलान सुद्दां तुमकां हेल्प करपाक जाय. सो स्कुलाचे जे प्रिंसिपल आशिल्ले किंवा इतर स्टाफ आशिल्लो कसो हें आशिल्लो तुमच्या कडेन? म्हणल्यार जर अशी फायनान्शियली कितें आसा कितें हेक लागून फीस बीन आसता पळय त्या फीस खातीर बीन ते जर कितें डिले बिले जातले कितें म्हणल्यार अशी फायनान्शियली अशें कितें प्रॉब्लम जाले कडेन आसा आनी डिले जातलो म्हाका दिवपाक, जाल्यार हांव डायरेक्ट वचून तिका म्हणल्यार आमगे टिचर्सांक आनी बाकीची जी आमगे हेडमिस्ट्रेस आसा तिका बीन सांगताली की टिचर अशें अशें आसा, म्हाका मातशें डिले जाता दिवपाक म्हणून. तेंच्यांनी म्हाका म्हणलें बाय तुका तुज्यान जाता पळय तेन्ना दी तूं म्हणून. अशें आमी फोर्स करना की आतांची आतांच दी म्हणून. सगळ्यांनी म्हाका तशें न्हू कांय फायनान्शियली अशें फोर्स बीन कांय केले कडेन ना. तेंच्यांनी सदां म्हणल्यार तुज्यान जाता पळय तेन्ना तूं दी म्हणून, आमी अशें फोर्स करना म्हणून तुका. ओके. आतां तुवें 10th क्लियर केल्लें आसा. आतां 11th 12th ताजे नंतर मेन गोल कितें आसतलो तुजो? मेन गोल मेन थिंग म्हाका न्हू कशें करून म्हागे जे चिंतलां हांवें एज्युकेशन कितें कितें घेवपाची ती घेवपाची, आनी सेकेंडली जे हांवें मागीर फ्युचर करियर जो चिंतले कडेन आसा तो अचीव करपाचो. खंयच्या फिल्डान वतलें तूं? आर्ट्स आसा, कॉमर्स आसा, सायन्स आसा? कॉमर्स. आतां कॉमर्सा भितर मुखार वचपाचें. जर शिकपाची जिद्द आसा तर मनीस शिकता. फक्त शिक्षणच न्ही, इतर कार्यां सुद्दां तुका कामाची कसलीय तुवें तर एकदां जिद्द धरली तूं तातूंत असो तूं तातूंत भितर मुखार वता. आतांच आमी एक उदाहरण पळयलें की जेन्ना कोणें म्हणटा गरीब आसा तेन्ना आपणाक शिकपाक त्रास जाता,
ते वेगळे वेगळे कारणां येता, पूण आमी आतां पळयलें शाहीन नदाफ हे आमचे बरोबर आशिल्ले. सो तांची परिस्थिती इतकी बरी ना, बिकटच आसा, पूण ताणें पयलींच्यान जे आपल्यान जिद्द धरिल्ली की आपूण 10th भितर बरे मार्क्स घेवन पास जातले आनी शिक्षणा भितर मुखार वचून कितें तरी आतां ही परिस्थिती आहा ती आपले परिस्थितीचेर मात करून बरी परिस्थिती हाडटले, आपल्या पेरंट्साक एक बरे दीस दाखयतले म्हणून. आनी पेरंट्सांनी सुद्दां ताका तितकोच सपोर्ट केलो शिक्षणा खातीर, जे आपले पोटां कमी करून सुद्दां ताका शिक्षणा खातीर जी टायम टू टायम फी दिवपाची आसा ती दिली. प्लस ताका जे हांगचे ग्रामीण भागां म्हणया, आमी आतां रिवण भागां हें स्कूल आसा उत्कर्श स्कूल, तांच्या टिचर्सांनी सुद्दां ताका तितकोच सपोर्ट केल्लो आसा. आमी म्हणटा की ग्रामीण भागात तितके बरे शिकयना, शिक्षणाचे जो स्तर आसता तो तितको उच्च आसना, म्हणून लोक ग्रामीण भागांतल्यान खंय तरी मडगांव पणजे अशे भागांनी आपल्या भुरग्यांक घालतात. पूण जर जो शिकपी भुरगो आसा तो खंयी रावन शिक्षण घेवपाक शकता आनी बरे मुखारूय वचपाक शकता, अशें आमी जायतीं उदाहरणां पळयल्लीं आसात. आतां बायन सांगल्या त्या भशेन ताणें आतां बीकॉमांतल्यान वतलें आनी जे आपलें जें कॅरियर घडोवपाचें आसा ताणें फूल आपलो गोल मुखार दवरिल्लो आसा आनी आपल्या आवय बापायक एक बरे दीस दाखयतले अशें म्हणून ताणें आमकां सांगिल्लें आसा.